of God how to prophesy. आणि हांगा देवाचो आत्मो देवाच्या मनशाक सांगता कशे भाशेन संदेश दिवंक जाय तो. He is first of all saying, speak to these dry bones. पयले सुवातेर देवाचो आत्मो देवाच्या मनशाक सांगता उलोय ह्या सुकलेल्या हाडाशी. The first thing he says, prophesy. पयले सुवातेर देवाचो आत्मो ताका सांगता संदेश दी त्या हाडांक. That means you are standing in the name of God of Israel, and now when you speak, those things have to obey you because you are talking under the authority of the Most High God. Hallelujah. वो देवाचो आत्मो त्या देवाच्या मनशाक सांगता संदेश दी, कित्याक तू उबो आसा देवाच्या जाग्यार आनी तू जेन्ना उलयतलो, तू जेन्ना संदेश दितलो, तू दितलो देवाचो संदेश त्या सुकलेल्या हाडांक. So before you open your mouth, you must know on whose authority are you speaking the word. सो जेन्ना तू उलयता तुज्या तोंडांतल्यान तेन्ना तू तुज्या तोंडांतल्यान उलयता ते कोणाचो अधिकार घेवन उलयता ते तुवें जाणा जावपाक जाय. You must know whom you belong to. तुका ताका लागून गरज आसा उतरां भायर सोडपाचे पयलीं तू कोणाचो, देवाचो वा देवचाराचो तें जाणा जावपाक गरजेचें. And then he says, open your mouth and say to the bones. आनी मागीर म्हणटा उक्तें कर तुजें तोंड देवाच्या मनशा आनी उलय तू संदेश दी त्या हाडांक Now सुकलेल्या. that saying to the bones is not requesting but commanding. तर देवाचो आत्मो Saying to the bones is not requesting but commanding. संदेश दी हाडांक म्हूण एक हुकूम घालता, नुय उलय रे तेंचेशी म्हणोना हुकूम घालता, अधिकार दिता उलोवंक संदेश देवाचो त्या सुकलेल्या हाडांक. And after you say, he is saying, believe that those bones are hearing, even though they look on the dry on the outside, but praise God, they can still hear. Here is God teaching us, things can hear. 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 वस्तू आयकोंक येता म्हणत वस्तू आयकोंक येता म्हणत तोंड कितें करून दिता ती म्हणत वस्तू आयकोंक येता. वस्तू आयकोंक येता. माय तुज्या तोंडांतल्यान उतरां भायर सरली. वस्तूक आयकोंक येता. वस्तूक आयकोंक येता. So if the bones can hear, then sicknesses can hear. Your problems can hear. Your troubles can hear. The bad habits can hear. Everything can hear the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Every moment we are hearing words. दर वेळार आमी आयकतात खंय ना खंय भोंवता आसतना उतरां. We are hearing the situation talking to us. आमी आयकतात जे त्रास आहात ते आमचेशी उलयतात. Your eyes talk to you. आमचे दोळे आमचेशी उलयतात. All your five senses talk to you. आमचोय विसव जे आसा ते आमचेशी उलयतात And you are hearing. आनी आमी आयकतात. So what you are hearing can build up faith or can build up fear. सो जे कितें आमी आयकतात ते तयार करता भावार्थ वा भिरांत. And according to your hearing, you will start speaking. आनी जे कितें आमी आयकतात ताचे वयल्यान आमी उलोवंक लागतली. Praise God. A man of faith refuses to hear the words of fear. देवाच्या उतराचो मनीस नाकारता भिरांत्योच्यो खबरो. Are you listening? Are you listening? Now when you look over here, the Lord is saying, the Spirit of God is saying, hey man of God, I want you to speak to the dry bones, telling the dry bones, hear the word of the Lord. हो देवाचो आत्मो आयकात बरे भाशेन. Very, very important. Listen, listen, listen. देवाचो आत्मो ह्या मनशाशी उलोवन सांगता परगट कर, संदेश दी ह्या सुकलेल्या हाडांक. कितें म्हूण संदेश दी? आयकात हाडांनो देवाचें उतर. Say that again, say that again. ओ देवाचो मनशाक देवाचो आत्मो कितें सांगता? संदेश दी, उलय त्या हुकूम घाल त्या हाडांक आयकोंक देवाचें उतर. And when a person believing speaks the word of God, you can close your ears and say, I don't want to hear it. But praise be to God, when you take the authority of the name of Jesus, everything has to hear the word
because that word is the highest authority. He cannot ignore, he cannot stop hearing the word of God. हालेलुया. जेन्ना आमी एकामेकाशी उलयता आनी आमकां केन्ना आयकोंक नाका जाल्यार आमी म्हणटा नाका साहेब आयकोप हांव तुजें आयकोचो ना अशें म्हणटात. हालेलुया. पूण जेन्ना देवाचें उतर संदेश दिवपाक तूं सुरू करता, देवाचें उतर जावन आसा सोर पदवेदार उतर, वो देवाचो व्हरता न्हू व्हरतो कायदो, देवाच्या उतरां वसले आनी उतर ना म्हणटकच देवाचें उतर उलयता तें न्हूच मनशाच्यान आनी कान बंद करून रावंक जायना, हाडाच्यान आनी वस्तूच्यान देखून तें आयकोंक पडटा. हालेलुया. Things cannot stop hearing the word of God when you are speaking the word of God. जेन्ना तूं देवाचें उतर वस्तूशी लेगीत उलयता त्या वस्तूक लेगीत आयकोंक पडटा, तेंच्यांनी बंद करूंक जायना तांचें कान. Let me give you an example. Can you see the screen? आमकां ही स्क्रीन दिसती पडटा. There are two screens, right? दोन पड्डे आसात. Right? From the last 2 months, we have been trying to get a bigger screen. गेले ते दोन जायते म्हयने जाले एक्चुअली आमी चिंतात आमकां स्क्रीन जाय स्क्रीन And we घालूंक have been जाय. asking people to give us the quotation. We have been inviting people to please come. We want the screens and we want to give you a booking. दुबय, गोंया, मुंबय, दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलोर सगळ्याक आमी सोदल्यो आमकां जाय म्हूण स्क्रीन्स. Okay? But nobody seems to come to help us. पूण कोणूच मनीस पावोंक ना आमकां स्क्रीनी घेवन वयकून निकते देखून हाडपाक पावोंक ना. And it is not that we want it free. We want to pay the money and buy. आमकां आमचेशी घेवपाक आमी सोदताले इकते घेवपाक. तेच भाशेन ब्रदर एकली भयण जी रेतीराक येता ती म्हाका सांगताली ब्रदर पयलीं तुमी प्रोजेक्टराचेर दाखयताले आतां तुमचेशी दाखयनात, तुमकां जाय जाल्यार हांव दिवप आदार करूंक रेडी आसा, तुमी घेयात, हांव दितलो पयशांचो आदार तशेंय सांगलेले. Okay. But nothing is happening. पूण आमकां स्क्रीन मेळोन हाडल्यो घेवपाक. Praise God. So this brother is going home every day and coming from home. हांव म्हजे वाटेंतल्यान म्हाका घरा वचोंक जाय, थंय सदांच सकाळचो भायर सरता आनी रातचो परतून भितर Tell सरता. us what happened. जसो हांव भायर सरता भितर सरता भायर सरता भितर सरता आमच्या त्या रस्त्याचेर आसा जायतीं रेस्टॉरंटां. On the way, when he's going out of his home, he has to pass that way where there is a line of restaurants. दोनूय सायडीन आसात रेस्टॉरंटां Both the sides are restaurants. आनी एक रेस्टॉरंटचे रस्त्यारूच आसा तेचेशी आसात व्हडल्यो दोन स्क्रिनी असल्यो. And every time he passes, he sees one particular restaurant where there are two big screens on both sides. रेस्टॉरंट येदे आसतले पूण येद्याच्या रेस्टॉरंटांत आसात दोन स्क्रिनी येद्या जाग्यार. हिंगा पूण येदो व्हडलो जागो आहा आनी दोन स्क्रिनी हिंगा आसात. The restaurant is small, but the two screens are very big. There is no gap in between. It's the whole wall is full of screen. आनी जितले फावटी आमी चिंतात स्क्रीन जायो स्क्रीन मेळनात, स्क्रीन जायो स्क्रीन मेळनात, हांव त्या वाटेन येता आसतना दुनिया म्हणटा असल्योच आमकां जाय. गॉड ब्लेस दीस प्लेस. असल्योच स्क्रीन जाय देवा या आशीर्वाद घालया. So every time he's passing by, he's looking at the screen and saying, God, we want this kind of screen. God bless this people. God bless this screen. Lord, we want this kind of screen. God bless them. God bless them. God bless them. एक सीझन जालो हांव थिंगा रावता. One season is over. That season means 6 months. हय सीझन मीन 6 months. Okay. आख्खो वगूत त्या रेस्टॉरंटांत लूट आसता, त्यो उजार आसतात. Every time there is people who are full of, the restaurant is full of people and they are all watching on the screen. आतां ऑफ सीझन जालो म्हणटकच कोण लोक थंय ना, कोणूच ना, रेस्टॉरंट बंद आसा पूण रेस्टॉरंट उदकें आसा, लोक कोण ना, रेस्टॉरंटान काम चलना पूण स्क्रीन्स दिसती पडटात. Hallelujah. During the season, the screen is full of something or the other is going on. But now during the off season, the screens are just, everything is, there are no people, the restaurant is vacant, but the screens are still there. एक 8 दीस पयलीं हांव वेतालो, 8 days before he was going, सांजेचो 6 वरांचेर वेतालो, अकस्मात हांव फुडें पावलो, स्क्रीन्स ते रेस्टॉरंट गेले आनी हांव फुडें पावलो हांवें पत्तून वयर मारलो पळोवपाक. पयलीं थिंगा एकलो मनीस आसलो, सो हांवें पत्तून गाडी रिवर्स घेतली आनी रेस्टॉरंटाचेर येयलो, थांबलो, भायर सरलो आनी तेका मनशाक जाप केली. so this time there were no people, but as he passed by that restaurant, he saw that there was one person standing there, so he took the vehicle behind and he went and spoke to this man.
हांवें विचारल्यो ह्यो स्क्रीन्स आहात त्यो खंयसान हाडल्यात? He said, these screens, from where did you get them? म्हाका दिल्लीसान हाडल्यात. I brought it from Delhi. कितले पडटात तांकां? How much does it cost? ताणें सांगलें सुमार 17,000 एक स्क्रीनीक पडटा. It cost about 17,000. रोखडोच तो परतीपाळ करून म्हाका विचारूंक लागलो. हांवें ताका कांयच विचारूंक ना. तो म्हाका विचारूंक लागलो, तुजेशी रेस्टॉरंट आसा? At the moment he said it is 70,000, then the next question came, do you have a restaurant? बरे भाशेन आयकात पळय कशे भाशेन पळयत तुवें हे मुखार व्हेलें तें. हांवें म्हणलें ना. He said, I don't have restaurant, पूण आमचेशें एक धाकटेंशें रितीराचें घर आसा but we have got a small retreat house. आनी थंय आमकां स्क्रीन्स घेवंक जायो. And there we need screens for the retreat house. रितीर म्हणटाच ताणें तोंडांतल्यान ताच्या काळजांतल्यान भायर सरलें, म्हज्या वरात. The moment he said retreat house, the person said, don't worry, you can take my screen. बरे भाशेन आयकात. हांवें ताका विचारलें, तूं भाड्याक दिता? I asked him, do you give it on rent? तो म्हणूंक लागलो ना, रितीराक जाय जाल्यार व्हर आनी मागीर परतून दी. If it is for the retreat, you can take it and then you can come and give me back again. हांव खुशाल जालो. I was very happy. हांवें म्हणलें देव बरें करूं. घे म्हजो फोन नंबर आनी तुका जाय तेन्ना म्हाका फोन कर आनी यो व्हरपाक. And he said, whenever you need the screens, you can take the screen, and here is the phone number. हालेलुया. Hallelujah. ब्रदराक सांगूंक ना कित्याक ब्रदर आशेन आसलो हें जातलें ब्रदराक म्हणलें अकस्मात दाखयतले स्क्रिनी भितर देवान कशें हाडल्यात त्यो. So he also did not give me the message that he got the screens. And when I would enter in yesterday night when I came and I entered in, I was so rejoicing because the screens have come. आनी हे भाशेन मागीर स्क्रीन्स काल हाडल्यो ब्रदर येवचे पयलीं लायल्यो आनी आमी चॅक करूंक लागले कशें चलता. And we fixed the screen and we began to check it. परतून ताका फोन मारलो हांवें काल विचारूंक की प्रोजेक्टर आहा काय म्हणून कित्याक एक प्रोजेक्टर आमचो बरो लागता हे सायडीन हिंगा एक प्रोजेक्टर उरला ताका विचारूंक प्रोजेक्ट ताणें म्हाका सांगलें कितेंय जाय जाल्यार आपल्याक सांग म्हणून. So he called him up and said, we got one projector, we need another projector. So because that person had told him, whenever you want anything, you please call me. हांवें सांगलें ताका चड आनी चड देव बरें करूं ह्यो दोनी स्क्रिनी सोबीत आमचें काम जालें आनी हांव तुका तें परतून हाडून दिता. And he said that both the screens are fixing perfectly fine, and as soon as the retreat is over, I will bring it and give it back to you. तो म्हणूंक लागलो परतून हाडूं नाका ब्रदर तो तुमकांच दवर. Hallelujah. He said, please don't bring it back, you can keep it for yourself. ह्यो तुमकां अशें तो म्हणूंक लागलो. And this is for you. म्हणटा प्रोजेक्टर म्हजेशी सद्याक ना पूण तुका एका 8 ते 10 दिसांनी हांव प्रोजेक्टरूय दिता. मुय एक 2 प्रोजेक्टर तुमकांच दिता. तो आजून हिंगा पावोंक ना, ह्या जागो ताणें पळोवंक ना. Hallelujah. So he said, not only the screen, but I will give you the 2 projectors within 8 or 10 days. हालेलुया. Now what we are trying to say is not about the screen, it's about speaking. Now what was he doing? Prophesy. He was looking at the screen and prophesy. It was not for some selfish things, but for the kingdom of God. And that's what God is saying to you. When you open your mouth and start prophesying, prophecy has so much of power that what he was looking at the screens on the wall, he was actually speaking to the screens and saying, hey, I love you so much and I want you. I want you, I want you, I want you. I love you, I love you, I love you. And it changed the situation, and here are the screens that he was looking at for 6 months and talking to them. Now they have come into the house of God. The same it is with each one of us. God is saying, come on, prophesy. Speak about those things that you want in the future. And when you're speaking, remember, whatever you're speaking to, those things are hearing because it is the word of the Lord coming out of your mouth. Hallelujah. Hallelujah. Are you there? Hello, are you there? पळयात जितले फावटी हांव सकाळी भुरग्यांक घेवन भायर सरतालो इस्कोलाक व्हरपाक तितले फावटी हांव फुडें येतालो आनी हांव म्हणटालो आमकां असल्यो स्क्रीन्स जाय धन्या हांव तुका आर्गां दिता असल्यो स्क्रीन्स मेवल्यो म्हूण. आमचीशी एक आसा गोमयसान धाडलेली पूण ती स्क्रीन धाकटी. हालेलुया. जी सायज हांव पळयतालो तीच सायज ही पूण बरे भाशेन आयकात हांवें ताजेशी मागोवंक ना. जेन्ना ताका कळलें रेतीराचे घराक जाय म्हूण तेणें सांगलें वर हांव तुका दिता पळय हांवें मागोवंक ना.
कितें शिकयता? देवाचो आत्मो देवाच्या मनशाक सांगता माग म्हणटा ना, उलोय म्हणटा, संदेश दी म्हणटा. हांवें ताका बाबा संदेश दिलो आसा म्हूण एक रेतिराचे घर. ताणें सांगलें वर रे पळयात, हांवें मागोंक ना न्हय म्हूण देवाशी मागोंक ना. दुनिया कसल्यो स्क्रीन्स आमकां दी मरे ना, हांव दुनिया हांव तुका आर्गां दिता, कसल्यो स्क्रीन्स आमकां तुवें दिल्यात म्हूण. हालेलुया. आनी काल हांव म्हज्या भुरग्यांक सांगतालो, म्हाका भुरगें म्हणटा ह्यो स्क्रीन्स. हांवें म्हणलें हय ह्यो स्क्रीन्स, ह्यो स्क्रीन्स. हालेलुया. देवाक व्हडल्यान आर्गां दिवया. आमकां हो बूट, हो वेळ न्हय वाचपाचो, हो वेळ देवाक आर्गां दिवपाचो. जे तुका कितें जाय तें तुका देवान दिलें म्हूण हो वेळ जावन आसा संदेश दिवपाचो. हो वेळ जावन आसा परगट करपाचो. There are many of you who have got sickness in your body. जायतीं जाणां आसात कुडीन दुयेंत हे जाग्याचेर, And you have been praying for years. आनी जायतो तेंप मागतात दुनिया म्हाका एक दीस बरो करतलो, दुनिया म्हाका बरें कर, बरो कर, म्हज्या भुरग्याक बरो कर, सुदार. But you have not been prophesying to those situations. पूण बरे भाशेन बारीक जाणीन आमी चिंतून पळयल्यार आमी मागपाक इतली हुशार जाल्ली आहात, पूण आमी परगट करूंक ना आमच्या त्रासाक. देवाचें उतर आयको. If you read the book that we have been giving you, that white book, Jesus Christ is Lord, nowhere in that whole book you will find that you are praying to God, but every scripture over there is speaking about prophesying to the situation, because that book is biblically based book. Every principle over there is according to the word of God, and that is why we ask you to memorize. Because when you memorize, then only you can prophesy. If you have not memorized, you can't understand, and you have no enlightenment, you have no revelation, and that's why there is no power. You got to memorize, you got to meditate, you got to believe, you got to make a video. When the video is clear, and now you open your mouth and speak. Praise be to God. The video and the audio is a match, and there is power coming out of your mouth. हालेलुया. जरी तर आमी Go आमकां and give the Lord a big hand. Come on. Hallelujah. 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 जरी तर तुमचेशी आसा तो धाकटोसो मागण्याचो बूक जावं ती एक पेज, वो आदलो बूक जो 100 पेजीचो बूक केलेलो तो, तुजेर कितें मागणी आसात, वो तेजेर आसा देवाच्यो पासावण्यो, तेजेर आसा देवाचो संदेश. जे देवान जेजू क्रिस्ता उदेशी कितें केल्लें आसा तें तुवें बरयलेलें आसा. तेकाच लागून आमी पत्तून सांगतात तें तुमच्या काळजांत बाय हाट करात. तें पत्तून म्हणटात. हे भाशेन तुमी कितें करतलीं? जेन्ना तुमी तोंड उक्तें करतलीं तेन्ना तुमी संदेश भायर काडटलीं. तुमी देवाचें उतर आयकतलीं. हालेलुया. तेन्ना तुमचे त्रास, कोश, दुयेंस, पिडा आहा ती तांचे जिंदगी तो संदेश उलयतलो आनी तुका त्रासांत तो भायर काडटलो. हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Second thing, look here, please. Very, very important. The man of God, when he was prophesying, he was not prophesying something that he could see. He was speaking the unseen to the seen. And what we are doing is, we are prophesying the seen to the seen. And now when you prophesy seen to the seen, that seen will multiply. But praise God, if you are prophesying the unseen to the seen, then the seen has to move and the unseen has to be seen. Hallelujah. Did you get that? Hallelujah. Did you get that? पळयात, देवाचो आत्मो त्या देवाच्या मनशाक कितें शिकयता? दिसती पडना ती वस्त उलोवंक शिकयता. हालेलुया. दिसती पडना ती वस्त तयार करपाक ती उलोवंक लायता. हालेलुया. म्हणटकूच कितें करता देवाचें उतर? आमी कितें करता आमच्या जिवितांत? दिसती पडटा त्योच वस्तू उलयत आसतात. हालेलुया. आनी मागीर कितें जाता? त्योच वस्तू आमकां पत्तून दिसती पडटात. पळय ना, जरी तर आमकां दिसती पडटा दुयेंस, आमी कितें उलयतात? हांव आहा दुयेंत. हालेलुया. पत्तून कितें दिसती पडटा? हाल्यार दुयेंस दिसती पडटा. हालेलुया. सो आमकां संवय जाल्ली आहा फकत उलोवपाक दिसती पडटात त्यो वस्तू. देवाचो आत्मो आमकां शिकयता उलोवपाक दिसती पडनात त्यो वस्तू.
जेन्ना तूं देवाच्या आत्म्या प्रमाणे उलयता दिसती पडनात त्यो वस्तू कितें जाता दिसती पडटात त्यो वस्तू पसार जातात आनी दिसती पडनात त्यो वस्तू तयार जातात. हालेलुया. If you repeat that again, please repeat that. देवाचो आत्मा आमकां कितें शिकयता दिसती पडनात त्यो वस्तू उलोवपाक. दिसती पडनात त्यो वस्तू आमी जर उलयल्यो पयलीं आमी तो चिंतपाक पडटात. हालेलुया. पयलें ताणें विचारलें ह्या हाडांक मांस येवंक जाता मागीर तो चिंतूंक लागता मांस. हालेलुया. ह्या हाडांचेर मांस सो ताणें चिंतला म्हणटकच तो ताजेर मागीर उलोवंक जाता. हालेलुया. मांस ताणें ना तेच उलयलो चिंतूंक लागलो म्हणटकच ना ती वस्त तयार जाता आनी आसा ती वस्त दिसती पडना. हाडां दिसती पडची ना जाता. हालेलुया. त्रास दिसती पडचे ना. दुयेंस पिडा कोश रोग दिसती पडचो ना. हालेलुया. तेन्ना उलयता तेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे दिसती पडना त्यो वस्तू तूं उलयत रावतलो देवाच्या उतरा प्रमाणे तेन्ना दिसती पडटा ती वस्त दिसती पडची ना. हालेलुया. ही तीन वर्सां पयलीं ही वस्त दिसती पडना ती पूण आमी उलयताले हिंगा येताले उलयताले म्हणटाले हिंगा स्टेज आसतली हिंगा लोक आसतलो थिंगा बॅल्कनी आसतलो लोक रावतलो जेयतलो लोक देवाचें उतर घेवन देवाची संदेशकारां जातलीं आनी वयतलीं तेंच जावपाक. Now, there is a beautiful anointing flowing as the word of God is being preached. जशें देवाचें उतर देवाचो संदेश प्रकट जाता हिंगा एक खेरीत पवित्र मागणी व्हांवता ह्या वेळार. I want you to speak the things that you can't see and those things you want to see in the future. ह्या वेळार उलय संदेश दी ज्यो वस्तू तुका जाय त्यो उलय ह्या वेळार. Might be your husband is an alcoholic. घडये तुजो घोव खूब सोरो पियेता आसतलो. You can't see him sober, a man who doesn't drink. तुका दिसती पडटा तो फकत भेबदिकायेन सांपडला तो. तुका दिसती पडना तो देवाच्या उतरांत रिगलेलो आसा तो. You have not seen him coming to church. तुका तो दिसती पडना इगर्जेत येता तो. You have not seen him studying the word and living by the word of God. तुका तो दिसती पडना देवाचें उतर शिकता तो देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता तो. Now is the time to open your mouth and prophesy. हो वेळ जावन आसा म्हजो घोव म्हाका दिसती पडटा दुनिया म्हजो घोव मिसाक पेता म्हजो घोव रितीराक येता म्हजो घोव बायबलांत जे कितें शिकयतात ते शिकता नोटबुकार बरयता देवाच्या उतरा प्रमाणेच घडटा आपल्या जिवितांत. Come on, open your mouth and speak. हो वेळ जावन आसा दोळे बंद करात आनी तुजें तोंड उक्तें करात आनी संदेश दियात तुज्या दिसती पडना ते वस्तू तयार करात. Open your mouth and speak. दिसती पडटा ती वस्त तुका त्रास करता ती उलय नाका. जी तुका कितें जाय ती वस्त उलय. रडो नाका देवाक आर्गां दी देवान ती तुका दिली म्हूण आर्गां दी. Praise the Lord. Come on, open your mouth and speak. Listen. You have to prophesy over your own life. पळय देवाच्या आत्म्यान ताका सांगलें संदेश दी. संदेश म्हळ्यार कितें तोंड उक्तें करप. मोनेपणान चिंतप न्हय पूण तोंड उक्तें करप. तूं जावन आसा तुज्या जिविताचो संदेशकार. तुका जायो वस्तू ज्यो तुका दिसती पडनात त्यो उलय तुज्या जिवितांत आसात म्हूण. All this time you are looking at the preacher to prophesy over you. इतलो तेंप आमी रावतात आनी आशेन हिंगा येयल्लीं आसात देवाचो मनीस जाय देवाचें उतर म्हाका कितें तरी संदेश दितलो म्हाका फुडाराक कितें जावपाचें आसा तें सांगतलो म्हूण. Come on, close your eyes. You are looking at me. Come on. म्हाका पळय नाका दोळे बंद करात आनी तोंड उक्तें करून संदेश दियात. Prophesy over your children. तुज्या भुरगीं तर त्रासान सांपडलेलीं आसा तुजी भुरगीं देवाच्या उतराक सांपडल्यात ती जेजूक सांपडल्यात म्हूण जेजूक आर्गां दी. Prophesy that sickness that is troubling you. जरी तर तुमी दुयेंसांत पिडेक सांपडल्यात जाल्यार उलय जेजूच्या घायांनी हांव बरे भलायकेक सांपडला म्हूण. हांव बरो वावर करता म्हूण बरो जावं. Even though I have been speaking to you and saying prophesy, I hardly find anybody's lips moving. Your lips are intact. उपकार मागता बरे भाशेन सोजमात तुमचें तोंड उक्तें करात आनी जें तुका कितें जायें तें तोंड उक्तें करून मुडात. म्हाका मेवलें म्हूण म्हाका तें दिसती पडटा म्हूण. And tell that situation, hear the word of the Lord. आनी सांगात त्या तुका जरी तर दुयेंस जाला जाल्यार त्या दुयेंसाक सांग आयक देवाचें उतर. जरी तर तुका त्रास करता तुजो सोरो त्रास करता तुमच्या घराक जाल्यार सांग सोऱ्याच्या आत्म्या आयक देवाचें उतर जेजूच्या नांवान. Come on, open your mouth and prophesy.
prophesy. It's time for you to learn. Come on, हो lift वेळ your जावन voice. आसा शिकपाचो तोड उक्ते करून देवाच्यो भासावण्यो शिकपाचो देवाचे भासावण्यो उलोवपाचो. Okay, let me show you a demo. Okay, open your eyes. दोळे उक्ते करत. What problem you got in your body? The one lady in white. कितें You got कसले any त्रास? problem? Sickness? What sickness you got? Come here, I know. What's the problem? All those things are there. No. And you have got pain in your stomach now. Tremendous pain. Come here, stand here. Now what's डॉक्टरान this? तेका फातोर आनी गॉल ब्लॅडर आनी हे ते म्हूण जायते सांगलां आनी ते सारके दुखीन भरलेले आसा. The whole stomach is in pain. आख्खे तेजे पोट दुखता. Now listen, sister. I want you to open your mouth and talk. In the name of Jesus, I am healed. I am saved in the food of Jesus. I am healed. I am saved. Jesus, I am saved. Listen, close your eyes. I say this. In the name of Jesus. In the name of Jesus, stones, fibroid, Hear the word of the Lord. hear the word of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I command you. I command you, Get out of my body. get out of my body Right now. right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus, Hear the word of the Lord. hear the Lord. In the name of the Lord, Hear the word of the Lord. hear the word of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I am the body of Christ. I am the body of Christ. Satan, Satan, sickness, sickness, you have no power. you have no power, No place in me. no place in me. Pain, Faith, you have no power over me. you have no power over me. I belong to Jesus. I belong to Jesus. In Jesus' name, In Jesus' name, I am completely healed. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Where's the pain? There's no pain. Ah. हालेलुया हालेलुया. पळय तेका लोक शिकयले दूख जी आसली ती नाच जाली. My friend, you got to learn to prophesy. म्हज्या इश्टा तुका कितेंय तरी जालां जाल्यार तुवें ताका संदेश दिवंक जायो. तुयेंसा घे हो संदेश. आयक देवाचें उतर.